सुरुवातेक सगळी उभी रावया, गायन घेऊया. A16 पेज 8. Paular Paul, marun waktu toluya, deva dorshon yevun Jerusalem. Paular Paul, marun waktu toluya, deva dorshon yevun Jerusalem. Jerusalem shar deva vostice. Takatami tui melum wats pace, Jerusalem shar deva vostice. Takatami tui melum wats pace, Paular Paul, marun waktu toluya, deva doshon gevun Jerusalem. Paular Paul, marun waktu toluya, deva doshon gevun Jerusalem. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला इमिदियो रिबेलो हाच्या ओतम्या पासत ताका सुर्गीचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी हे मिसाचे भेटेन मागता. आयज जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचे खातीर आमी खेरीत भशेन मागता. रिता डिसुजा ही आमची भयण आयज आपलो वाडदीस समोरमता, आमचे PPCचे मेंबर. ताचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेन आमी मागता. तशेंच मागता सगल्या आमच्या कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट सोंसतल्या भाव भयणां पासत कितले त्रास तांकां सोसूंक पडटात, तशेंच जीं कोण तांचो परामर्श करतात तांचेय पासत आमी मागुया. सगळे दोतोर, नर्सी आनी हेर सगळे जे वावुरतात हॉस्पिटलांनी तांकां हो वावर फुडें व्हरूंक बापाचो आदार मागुया. तशेंच जायतीं आमची भाव भयणां ह्या व्हायरस सिच्युएशनाक लागून भायर शिरकलोलीं आसात, तांकां गोंयां परत येवंक मेळना. असल्या भाव भयणांक हे कोश्ट सोंसणीकायेन सोंसूंक तांकां बळ मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजंतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या घायाळ जाल्ल्या सोयंबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून सासणाच्या जिविताक आमकां तयार करताय. तुज्या उजव्याक मोहिमेन बसलोल्या ह्या आमच्या सोडवणाराक एकवटून आमी जियेशें कोर आनी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानान तुजीं भुरगीं जाल्ल्यांक अमोर आनी सुखाबरी जिविताक उठोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. एके राती सोम्यान पावलूक दर्शनान म्हणलें, भिवू नाका, पूण उलोय आनी ओगो राव नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. ह्या शारांत म्हजे वाटेन खूब लोक आसा, म्हणटूच तुका वायट करूंक कोण फुडें सरचो ना. असो पावलू कोरिंतांत 1.5 वरोस रावलो आनी ताणें तांकां देवाचें उतर परगटलें. पूण गालियोन आकायेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळे जुदेव एकठांय जावन पावलूचेर कोलपले आनी ताका न्याय सोबेंत व्हेलो. तांणी म्हणलें, समूर्तीचेर आड वचून देवाक भोजात म्हूण हो मनीस शिकयता. पावलून तोंड उगडचे आदींच गालियोनान म्हणलें, सुदेवानो आयकात, कसल्या खोटेपणाचो वो अपराधाचो प्रश्न जाल्लो जाल्यार तुमचो आरोप हांव ते पोरी आयकतलो आसलो. पूण हो थोंटो उतराचो आनी नांवाचो आनी तुमचे समूर्ती विशीं देखून तुमीच तो सुटावो करात. असल्या वस्तूंची नीट करूंक म्हाका खुशी ना. उपरांत ताणें तांकां न्यायशाळेंतले भायर सरूंक लायले. तांणी सगल्यांनी सोंतेसानाक देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याक घोट धरलो आनी न्यायशाळे मुखार ताका बडयलो. आनी त्या गोलबोलांची गालियोनान पर्वा केली ना. थोडे दीस कोरिंतांत रावल्या उपरांत भावा भयणीचो निरोप घेवन प्रिसिला आनी आकिला बरोबर तारवान पावलू सिरियेक गेलो. केनक्रेसाक पावतोच आपणें एक आंगवण केली ती पाळूंक पावलून आपले केंस दासले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक सोय. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पराक जय. सोमेस्त पोरजानो, तालयो पेटात, संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव वर्त्या सर्वेस्पराचें मनशांनी भें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो वर्तो राजा तो. जबाब सर्वेस्पराक जय. पोरसांक तो आमचे आदीन करता, राष्ट्रांक आमच्या पांयां तोला घालता. आमचें दायज ताणेंच आमकां विचून दिलां. हें व्हडपण जाकोबाक खेरीत मोगान फावो केला. जबाब सर्वेस्पराक जय. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गणगणा सर्वेस्पर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात, गाजोयात. जबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, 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 जय. सर्वेस्पराक जय, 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 जय. सर्वेस्पराक जय, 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 जय. सर्वेस्पराक जय, जय. कोश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पराक जय, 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 जय. सर्वेस्पराक जय, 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 जय. सर्वेस्पराक जय, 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 जय. सर्वेस्पराक जय, जय. सर्वेस्पौर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगता, तुमी रोडटल्यात आनी पिरगोतल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो. तुमी कोणती बरीत जातल्यात,
पूण खोंतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोष. एक बायल पोरसूट जावच्या वेळार आपलो वगत पावलो म्हूण खोंती बरीच जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितच संवसारांत एक मनीस जाला म्हूण संतोसून तिका आनीक खोंतीचो उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां खोंत जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलों आनी तुमचें काळीज खुशाल बरीच जातलें, आनी तुमची खुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक जिवितान दूख कोश्ट आसातूच. पेन इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर लायफ. आनी जेन्ना हें दूख आमच्या जिविताचें एक भाग जावन आसा, असल्या वेळार जेन्ना हें दूख येता, खेरीत भाशेन आतां हो वायरस, करोना वायरसाक लागून कितलींच जाणां कोश्ट सोंसतात, कितलींच जाणां दुखान आसात. आनी असलीं ही आमची भाव भयणां जेन्ना कोश्ट सोंसतात, जेन्ना आमकां टेन्शन जाता, आमची कोण भायर आसात, कोण शिरकोल्यांत भायल्या गांवांनी, असले हे कोश्ट जेन्ना येतात, आमी सारकीं दुखा बरीच जाता, निराशी जाता, आमचो भावार्थ देवाचेर आलता. थोडे फावटी आमी देवाक बसून शिणटा, म्हाकाच कित्याक, वाय ओन्ली मी, वाय ओन्ली माय फॅमिली, म्हजीच फामील कित्याक. आनी जेन्ना आमी हे भाशेन निर्शेता तेन्ना जेजू आमकां धिरादीक उतरां दिता आनी आमकां सांगता, तुमी आनी कोश्ट सोंसचे ना, पूण तुमकां संतोष मेळटलो. यू वील नो लॉंगर बी इन सॉरो, बट यू वील हॅव जॉय. आयच्या शुभ वर्तमानान तो आमकां सांगता, तुमी रडटल्यात पूण उपरांत तुमी खुशाल बरीच जातल्यात. यू वील क्राय, यू वील मोर्न, बट लेटर ऑन यू वील बी द हॅपी पर्सन, अ जॉयफूल पर्सन. आनी ही खुशालकाय आमकां मेळटली जेन्ना आमी आमचें जिवीत जेजूची आदीन करतल्या, जेन्ना आमी भावार्थ जेजूचेर थीर दवरतले. वेन वी ट्रस्ट हिम. डिवायन मर्सीच्या पिक्चराचेर बरें बरयल्लें आसता सकयल, डिवायन मर्सी, आय ट्रस्ट इन यू. तर जेजूचेर आमचो भावार्थ बोरवांसो दवरप आमकां क्रिस्ती जिवितान गरजेचें. दर दिसा दर वेळार आमी म्हणूंक जाय, जिजस आय ट्रस्ट इन यू, जिजस आय हॅव फेथ इन यू. अशे भशेन जेन्ना आमचें जिवीत आमी जेजूचे आदीन करतले तेन्ना जेजू ही खुशालकाय आमकां दितलो. आयज बागेवन पावलू पयल्या वाचपान आपूण कोश्ट सोंसता, जाय तो दुमाळो सोंसता, पूण देवाचें उतर परगटूंक, जिवन जाल्ल्या जेजूची परगटणी करूंक खुशाल बरीच जाता. हे सगळे कोश्ट ताका ते प्रॉब्लेम ना. इट इज नॉट अ बीग डील फॉर हिम. ताका गरजेचें म्हणटा तें टू प्रोक्लेम. आतां पावलू जेन्ना हे भशेन देवाच्या उतराची परगटणी करता तेन्ना जेजू ताकाच आदार दिता, जेजू ताका बळ दिता ही परगटणी फुडें व्हरूंक. आनी बागेवन पावलू आपलें जिवीत जेजूचे आदीन करता. ही बिकम्स अ नॅझिरायट. हें आमकां कशें कळटा? अ नॅझिरायट इज अ पर्सन हू इज डेडिकेटेड हीज लायफ टू गॉड. जाणें आपलें जिवीत कुशीन काडून दवरलां देवा खातीर. तेका लागून आपले केंस तो तासता. वाचपाच्या शेवटाक आमी आयकलां, बागेवन पावलू आपले केंस तासता, हड्डो जाता. And those people who would shave their hair for the sake of offering themselves to God, they were called Nazirites. तर बागेवन पावलू एक नॅझिरायट जावंक पावता आनी आपलें जिवीत समर्पीत करता. आमी हे भशेन आमचें जिवीत जेजूचे आदीन करूंक तयार आसां काय?
जेन्ना आमी हे भशेन हे जिवीत आमचें समर्पीत कोत्तले हांव आमकां खुशालकाय मेळटली. आनी जेजू आयज आमकां उदाहरण दिता पोरसूट जातोले एके ओस्तोरेचो, अ वुमन हू इज गोईंग टू गीव बर्थ. द पेन ऑफ बर्थ पँग्स इज द वर्स्ट पेन दॅट यू कॅन बेर अशें म्हणटात. आनी जेन्ना ही एक ओस्तोरी हे कोश सोंसता भुरग्याक जल्माक हाडचे पयलीं, जल्माक हाडल्या उपरांत ताका ते कोश्ट कांयच दिसनात, कित्याक ताका भुरग्याच्या जल्माची खुशालकाय ओदीक ताका खुशालकाय दिता. तर हेच भशेन आमी तर आमचें जिवीत जेजूचे आदीन करतले हांव आमचे कोश्ट आमकां कशेंच त्रास दिचे नात. वी वोंट फील आवर पेन बिकॉज द जॉय ऑफ मीटिंग द रिजन लॉर्ड ओवरपावर्स दीस पेन. आमकां हे कोश्ट कांयच गमचे ना, कित्याक जेजूक, जिवंत जाल्ल्या जेजूक भेटलोली खुशालकाय हे कोश्टा परस ओदीक व्हरती. तर आमचें जिवीत आयज जेजूचे आदीन करुया आनी आमचें जिवीत जेजूचे आदीन करून ताची खुशालकाय, ताचे शांतीन वांटो घेवंक आमी वावरुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C4 पेज 29. आमची पातकां धुवन काडून निर्मल काळजा तुका वोपूंक देवानी म्हज्या मोदें सदां करूंक शांती करूंक. आसा जेजू दुयेंसिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू दुयेंसिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सोलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युग संपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. तुझ्या खुशानी पुनव जीवन पुनव वरवी तुवें आमकां सोडूनी सोम्या. संसाराच्या सर्वनारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. इमिदियो रेबेलो ह्या बाबाची काकलूत कर. ताका तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समारंभता रिता डिसोजा आमचे PPCचे वांगडी खरेच भाशेन ताचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. दुसरीं भाव भयणां जो आपलो वाडदीस हो काजराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. पिडयेंत आसलेल्यांचो सगल्यांचो उगडास करून मागता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाणां आसात कश्टावतात. तुजी पेकोवणी तांकां फावो कर म्हूण मागता. SSCचीं भुरगीं आपल्यो एग्जामी आन्सर करतलीं फाल्यांच्या दिसा सायबा तुजो आशिर्वाद तांचेरूय घाल म्हूण मागता. अशा कुंवार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती भाग्यवंत झुजे भाग्यवंत धर्मदूतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी.
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास थाडी न जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी औखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो आमकां खुशालकाय दिता, जो आमचे सगळे कोश्ट पयसावून आमकां ही कोश्ट सोसूंक बळ दिता. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D31 पेज 64. Mogal Jesuyo, Tuyo, Bava burning betongyo. Mogal Jesuyo, Tuyo, Bava burning betongyo. Kalsadam charavongyo. Jivitam che bodlungyo. Mogal Jesuyo, Tuyo, Bava burning betongyo. Gotai tuji di tudi, Muzvong nam kahar tuji. Sontos tuzo amkadi, favoditli bolaki. Mogal Jesuyo, Tuyo, Bava burning betongyo. Mogal Jesuyo, Tuyo, Bava burning betongyo. प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दयाळायेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच
ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया F6 पेज 88. Devak tinwas, devak karga, Jesus ongi amka vijoy. Devak tinwas, devak karga, Jesus ongi amka vijoy. Jesus por molami, sogle koren shibrod veta. Gesù dumpami, non vedi un lasta. Gesù formulami, sogle correnti brodveta. Gesù dumpami, non vedi un lasta. Devak tinwas, devak karga, Jesus ongi amka vijoy. Devak tinwas, devak karga, Jesus ongi amka vijoy.